इशू कितें जाला? तूं हांगासर येयला पोलींग बुथाचेर आनी कितें इशू जाला? आक्षीचो पोलींग बूथ आसा आनी म्हाका कंटिन्युअसली सकाळच्यान कॉल येत आसा की टिंटेड गाडयो हांगा भोंवता म्हणून आनी टिंटेड गाडयेन पयशे डिस्ट्रिब्युशन जालो आसा. आतां टिंटेड गाडयेन हाडटा वोटरांक भितर बसयता पयशे दिता वोट मारून लायता. तसोच आनी एक कंप्लेन येयली ती म्हणजे मोबायल भितर व्हरता फोटो मारता आनी मोबायलाचेर सिंबॉल कितें आसा तो फोटो मारून पयशे घेया म्हणून सांगता भायरसून. सो हें इतली व्हायलेशन ग्रॉस व्हायलेशन चालू आसा हांगा आनी हांगा एक्शन कांयच दिसना. कंटिन्युअसली टिंटेड गाडयो येत आसा. आतां पासून हांवें पुलिसांक दाखयल्या टिंटेड गाडयो, ताका लागून हांव हांगा येयला मुद्दम दाखोवपाक लागून कितल्यो टिंटेड गाडयो चलता. हो एक्स एमएलएच्यो गाडयो आसा आनी कंटिन्युअसली तेणें टिंटेड फ्रंट आरसो पासून टिंटेड जाल्लो आसा. भितरल्यान पयशे कितें आसा, भितरल्यान कितें करता हें कोणाक खबर. मात कंटिन्युअसली इतल्यो कंप्लेनी येयल्या आतां एक्शन खरें म्हटल्यार घेवपाक जाय आजून पर्यंत म्हाका तरी दिसना. कालच्यान आमी फ्लायींग स्क्वॉडाक फोन मारता, रातचे पासून पयशांचें डिस्ट्रिब्युशन चालू आसलें. हें एक्शन तेंचेर घेवपाक जाय. हांगा सगळे पुलीस फोर्सूय आसा, पुलीस फोर्सांनी एक्शन घेवपाक. हांवें ऑलरेडी सायबाक सांगलेलें आसा की जातितले पेन तेंचेर एक्शन घेवचें म्हणून. हांगा टिंटेड गाडी एकूय दिसपाक जायना म्हणून भुताचेर ते कंटिन्युअसली भोंवता आनी आपणाक जाय तशें ते करता. फाल्यां कोण पयशे दिता कितें दिता कोणाक कांय कळना. फ्री अँड फेअर पोल जायना, फ्री अँड फेअर पोल जायना. व्हायलेशन ग्रॉस व्हायलेशन हे टिंटेड गाडयो हे करपाक मोबायल भितर व्हरता, मोबायलाचेर फोटो काडटा. ही पळय ही पळय मुद्दम ही पळय टिंटेड गाडी पळय मुद्दम दाखयता तुमकां. तेंची ती एक्स एमएलएची ही गाडी, तेंच्यो गाडयो जाय तश्यो टिंटेड हांगा जाय तश्यो व्हायलेशन करता. आनी हांगा बुथाचे हे हो बूथ आनी ही पळय गाडी सायडीक म्हणजे भितर गाडयेन कितें जाता तें कांयच खबर ना. आनी हांगा आरटीओ रावपाक पुलिसांनी खरें म्हटलें एक्शन घेवप फायन मार. पळय नंबर पळया 5351 नंबर हे डायरेक्ट व्हायलेशन आसा. नाजाल्यार तेंकां गाडयेक हांगा बंद करपाक जाय. हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आसा, हांव स्ट्रीक्ट एक्शन मागलेलें आसा जातितले बेगीन दिवचे म्हणून.